कर सोमिया हें फूल, जिणयेंत म्हज्या सुखाचें, धुळींत पडोन वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें. स्वीकार कर सोमिया हें फूल, जिणयेंत म्हज्या सुखाचें, धुळींत पडून वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें. दैवीक फुलां झेल्यान तुज्या, सैमीक जिणये वरवीं म्हज्या, दैवीक फुलां झेल्यान तुज्या, सैमीक जिणये वरवीं म्हज्या, स्थान केदींच फावना म्हाका, पूण तूं इनकार करनाका. स्वीकार कर सोमिया हें फूल, जिणयेंत म्हज्या सुखाचें, धुळींत पडून वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें. तुजें शुभ वर्तमान. हांव तुमकां सांगता, एलिजा न्हयच आयलो, पूण ताचे विशीं बरयलेलें आसलें त्या प्रमाणें तांणी आपणाक जाय आसलें तशें तांचे सोरी केलें. शिसा सरशी पावले तेन्ना तांचे भोंवतणी लोकांची व्हड उरपोंच एकवटलोली ती आनी धर्मशास्त्री तांचे कडेन वाद विवाद करताले ते ताणें देखलें. आनी जेजूक पळयना फुडें सगलो लोक अजाप जावन तोटाकलो आनी ताका नोमान करूंक धांवून आयलो. आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें, तांचे कडेन तुमचो कसलो विवाद जातालो? परतीपालून लोकांतल्या एकल्यान म्हणलें, गुरुजी, मोनो देंवचार बसलोल्या म्हज्या पुताक तुजे सरशीं हांवें हाडला. तो ताका दवरता तितलेय पावटी ताका दोडणीर उडयता आनी तो तोंडांतल्यान फेणो काडटा, दांत करकरायता आनी ताण जाता. आनी ताका काडून उडयात म्हूण हांवें तुज्या शिसांक सांगलें, पूण तांच्यान नजो जालें. ताणें परतीपालून म्हणलें, बावार्थ नासलोली पिणकां तुमी, केन्ना पर्यान तुमचे बरोबर हांवें आसचें? केन्ना पर्यान हांवें तुमकां सोंसची? ताका म्हजे सरशीं हाडात. आनी तांणी ताका जेजूशी हाडलो. आनी जेजूक देखना फुडें देंवचारान ताका फडफडायलो आनी तो दोडणीर पडून तोंडांतल्यान फेणो काडटालो, आडवो उदारो लोळटालो. आनी जेजून ताच्या बापायक विचारलें, ताका केन्ना थावन अशें जावन येता? ताणें जाप दिली, भुरगेपणार थावन. आनी ताचो नाश करूंक देंवचार ताका बोगर बोगर उज्यांत आनी उदकांत उडयता. पूण तुज्यान कितें जाता जाल्यार आमचे चुचुरे धरून आमकां पाव. पूण जेजून ताका सांगलें, तुज्यान जाता जाल्यार अशें सांगताय? बावार दवरता ताच्यान सगलें जाता. रोखडोच चेड्याच्या बापायन दुकां घोलून व्हडल्यान म्हणलें, बावार दवरता, म्हज्या उण्या बावार्थाक आदार दी. आपणाशी लोटोन येतल्या लोकांक पळोवन जेजून मेले ओतम्याक अशें म्हणून बेंकडायलो, मोन्या भेऱ्या ओतम्या, हांव तुका हुकूम घालतां, ताचे वेलो भायर सर आनी ह्या फुडें ताचेर ये नाका. बोब मारून आनी भारी ताका फडफडावन तो ताचे वेलो गेलो. आनी तो चेडो इतलो मेल्लो कसो जालो की साबार जाणांनी म्हणलें, तो मेलो. पूण जेजून ताच्या हाताक धरून ताका उबो केलो आनी तो उबो रावलो. तो घरान भितर सरतोच ताचे शिसांनी कुशीन येवन ताचे लागीं विचारलें, आमचे कडेन कित्याक ताका काडूंक जालें ना? देवाचें उतर हें.